जो कॅमेरान तुमकां दिसता तो गोवा पुलिसाचो एक कूक आनी तो आयज पणजे आयिल्लो 2 सिलिंडर घेवन भारत गॅस हेच्या ऑफिसा कडेन। हेच्या वांगडा आसले एक गोवा पुलिसाचो ड्रायव्हर आसलो आनी हो व्यक्ती गोवा पुलिसान कुकाचें काम करता आनी हेजी जी हाफ सायड जी बॉडी आसा एक हँडिकॅप म्हणजे हात आनी पाय हे दोनी तेजे सारके ना आनी तेका ऑथॉरिटी पळया हेवी सिलिंडर उखलपाचें काम दिता आनी हे सगळें प्रकरण पणजेन घडलें। तुमी पळया, तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास मयना दामोदर कुरगांवकर आनी हे पळया एक प्रकरण आहा हांगा। तर तुमकां जाता ते सगळें सामान बीन उखलून व्हरपाक, पण एक हात तुमचो हँडिकॅप झपकून सकयल पडले जाल्यार फुडें कशें कितें तुमचें? तुमचें नांव कितें? आनी तो आतां सिलिंडर व्हरता तो कितें हँडिकॅप तो? आनी दुसरो कोण ना तुमच्या वांगडा? हँडिकॅप पण ताका सिलिंडर बीन उखलूंक लायता? ते सिलिंडरूच उखलपाचें? ओके चल, थँक्यू। तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास मयना दामोदर कुरगांवकर आनी हे पळया एक प्रकरण आहा हांगा। हांगा गोवा पुलिसाची गाडी आयिल्ली आसा आनी जेनी 2 सिलिंडर हाडलेले आसा हांगा। ही आता गोवा पुलिसाची गाडी, ही पळया ही गाडी आता। सर तुमचें नांव कितें? तुमचें नांव कितें? आनी तो आतां सिलिंडर व्हरता तो कितें हँडिकॅप तो? आनी दुसरो कोण ना तुमच्या वांगडा? हँडिकॅप पण ताका सिलिंडर बीन उखलूंक लायता? ते सिलिंडरूच उखलपाचें? ओके चल, थँक्यू। तेजें नांव कितें? रुपेश। ओके। आता तुम्ही पळयले की एक व्यक्ती जो हँडिकॅप आसा तेका सिलिंडर बीन उखलपाक लायता, असलें प्रकरण आमकां पणजेन दिसपाक मेळ्ळें। आता येवनी त्या व्यक्तीक आमी विचारया तेका। सर तुमचें नांव कितें? सर तुमी हँडिकॅप न्ही आनी तुमी सिलिंडर हाडटा म्हटल्यार तुमकां जाता ते सगळें सामान बीन उखलून व्हरपाक, पण एक हात तुमचो हँडिकॅप झपकून सकयल पडले जाल्यार फुडें कशें कितें तुमचें? आनी अशें ऑफिसान बीन ट्रान्सफर करूंक ना तुमकां? आनी वयपाची इंट्रस्ट बीन ना दुसऱ्या ऑफिसांनी? म्हणल्यार कोणीच रोंकूच ना। आता तुमचो एक पाय हे आला आनी एक हात आनी एका हातीन सिलिंडर उखलून व्हरता तुमी। ओके, तुमचें नांव कितें? आनी सद्या खंयसर पोस्टींग आहा तुमचें हांगा? रायबंदर। थँक्यू। आता तुम्ही पळयले की जे सर आहा ते हे सिलिंडर उखलून हाडलेले हांगा आनी सद्या हे रायबंदर पोस्टींग आहा। तर सरकारान हेंचेर नजर दिवची आनी दुसऱ्या डिपार्टमेंटान ट्रान्सफर करचे ही मागणी करता। देव बरें करूं।